Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. कर्नाटका टू गोवा हो हायवे 4 लेन हायवे आणि हांगा एक रात्री एक्सिडेंट जाला. गाडी कर्नाटकाच्यान गोंयान येवपाक येताली तेन्ना मदीं एक बैल आयलो काय गाय आयली आनी तिका धपको मारलो आनी थंयच्यान गाडी भरकटत ती पळय हांगच्यान वयल्यान सकयल आयल्या, कितली पयस आयल्या आनी ही गाडी हांगा उलटी पडल्या. तुमी पळोवपाक शकता गाडी. आनीक गाडयेच्या मुखार जे बशिल्ले तांची दोगांची तकली जी आसा ती ग्लासा आपटल्या. चड करून सीट बेल्ट घाल्लो काय ना असो डावट दिसता. गाडयेचो नंबर आसा CA05B8593. ही ऑल्टो K10 गाडी रस्त्याच्या सकयल उडयल्या आनी तांकां बरोच माल लागला अशें म्हूण आयकलां. जे जाणकार लोक आशिल्ले हांगचे तांणी सांगलां. पूर्ण प्राणहानी कांय ना खंय. तरी आसतना ही गाडी ओवर स्पिडीन आशिल्ली काय गाडये वयलें नियंत्रण गेलां ही खबर ना. पूण गाडी चलयतना जर नियंत्रणान चलयत जाल्यार अशे अपघात घडनात अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात. कर्नाटका टू गोवा हांगा आमी माजाळे म्हणटा ती आसात. हो 4 लेन हायवे आनी 4 लेन हायवेचेर एक राती अकस्मात बैल आयिल्ल्या कारणान ह्या गाडयेन पयलीं बैलाक धक्को मारलो आनीक जवळ जवळ 15 ते 20 मिटर भरकटत ही गाडी वयल्यान सकयल पडले आनीक दोग जाणांक बरोच माल लागला म्हूण आयकलां. आतां कितें जालां, नाचता येना अंगण वांकडे अशी खबर जाल्ली आसा. कारण कर्नाटका टू गोवा जो रोड आसा हो 4 लेन रोड आसा आनी रोड बरो आसा. पूण जे गाडी चलयतात तांच्या गाडयेचेर नियंत्रण नाशिल्ल्या कारणान अशे अपघात घडटात. तशेंच ह्या गाडये वयलो नियंत्रण गेलें काय कितें आनी हो एक्सिडेंट जाला अशें म्हणून आतां लोक उलयतात. त्याच बरोबर जेन्ना तूं गाडी चलयता तेन्ना ओवर स्पीड गाडी चलोवपाक जायना. कारण ओवर स्पिडीक लागून अशे वारंवार अपघात जातात. आनी जेन्ना मुखारल्यान गोरवां किंवा बैल आयले तेन्ना गाडी नियंत्रणान येना कारण ओवर स्पीड आशिल्ल्यान. ताका लागून प्रत्येकानी वाहनाचेर काबू दवरून चलोवचो अशें आतां लोकांनी विनंती केल्या. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.